नमस्कार. हांव चंद्रिका मल्ल्या. विश्व कोंकणी केंद्र यूट्यूब वाहिनीचे सर्व वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. विश्व कोंकणी केंद्र कीर्ती मंदिरांतुले कोंकणी माणिक ह्या सरणींतू आजी स्वातंत्र्य जुजारी श्रीमती कमलाबाई प्रभू हांगेले वळख दितस. भारताचे स्वातंत्र्या खातीर साबार स्त्रियांनी बलिदान दिलां. त्यापैकी 50 आड आशिल्ले फळशे देशा खातीर आपले मंगळसूत्र सहित बली दिल्लेले संगती साबार लोकांक खबर आसचे ना. ती महान स्त्री कमलाबाई एक कोंकणी व्यक्ती म्हणच्यो खूब भरमे संगती. 12 ऑगस्ट 1902 ईस्वींतू कमलाबाई मंगळूरांतू जल्मलींत. बापय एम शेषगिरी प्रभू मंगळूराचे सरकारी महाविद्यालयांतू उपन्यासक आणि समाज सुधारक जावन आशिल्लीं. कमलाबाईक कोंकणी भाषे सांगत कन्नड, मलयाळम आणि तेलुगू भाषेंतू पांडित्य आशिल्लें. कमलाबाईले लग्न तलचेरीचो वकीलू सुरेंद्रनाथ प्रभू सांगत जाल्लें. प्रगतीपर चिंतक हे दंपतीन मलबाराचे स्वातंत्र्या खातीर आपले जीवन अर्पण केले. कमलादेवी चट्टोपाध्याय, सरोजिनी नायडू, कस्तुरबा गांधी असले राष्ट्रीय नेताले स्फूर्ती घेतिले दंपती स्वातंत्र्य जुजांतू वांटू घेवन बंदीखानेंतू आशिल्ले खटलो घेवन तांकां न्याय दिवचो प्रयत्न करतले. त्या खातीर वकील सुरेंद्रनाथाक बंदीखाने शिक्षा जाली. तांकां वेल्लोर बंदीखानेंतू दवरलें. गांधीजीन आरंभ केलेले असहकार चळवळांतू साबार स्त्रियांनी वांटू घेतलो. गांधीजीन तलचेरी गांवाक आयिल वेळार असंख्यात स्त्रियांनी विदेशी जवळी आणि इतर वस्तूंचे दुकानां भायर विरोध करपाक लागले. कमलाबाईन आपले गोवाले प्रोत्साहन ह्या आंदोलनांतू व्यस्त आशिल्ले लोकांक उदक ताक वांटूचे मुखांतर परोक्ष जावन वांटू घेतलो. मुखार कमलाबाई खादी आणि इतर स्वदेशी वस्तू तयार करचे आणि विदेशी वस्तूंक बहिष्कार करचे आंदोलनांतू क्रियाशील जाल्लीं. 1930 ईस्वीचे जानेवारी 30 तारखेक विदेशी कपडे जळोवच्यो आंदोलनांतू निरत जावन आशिल्ले महिला सत्याग्रहींक आणि तांगेली मुखेली आशिल्ले कमलाबाईक ब्रिटिशांनी अटक केले. तांकां सगळ्यांक 6 महिने बंदीखाने शिक्षा आणि 1000 रुपयो दंड घाल्ले. थोडे लोकांनी दंड भरले, परंतु कमलाबाईन तिगेले दंड भरच्याक पैसे ना म्हणून विनंती केलेल्याक न्यायाधीशान तिगेले आंगार आशिल्ले भांगर दिवच्याक सांगले. तिणे स्त्रियांक पवित्र जावन आशिल्ले मंगळसूत्र सोडून सर्व भांगर दंड म्हणून दिले. परंतु भारतीय स्त्रियाले मंगळसूत्राचो महत्व खबर नातिले विदेशी न्यायाधीशान मंगळसूत्र काडच्याक आदेश दिलो. त्या वेळाक तिणे पोलिसांक तिगेल ताळीक हात लावच्याक नकारले आणि सहकैदी श्रीमती माधवी अम्माक सांगून आपली ताळी काडून भुंयचेर दवरून भारत माताक अर्पण केलें. समाज सुधारक नारायण गुरुले शिष्य स्वामी आनंद तीर्थाक कमलाबाईक भेटच्याक अनुमती दिनी आणि महिला पोलीस अधिकारीले सांगत नातिले पुरुष राखणदारा सांगत तिका वेल्लोर बंदीखानेक वेल्ले. ही वार्ता मलयाळम मातृभूमी, हिंदू, द हिंदुस्तान टाइम्स पत्रिकेंतू प्रकट जाल्ले. ते वाचून साबार महिला संस्थेन तनिखेक आग्रह केले. श्री VP नारायणन नंबियारान मद्रास विधान परिषदांतू ह्या विषय मंडन केलें. विधायकांनी विधानसभेंतू तीव्र विरोध दाखयलो. आखरेक तिगेले मंगळसूत्र परतून दिले आणि विवादाक कारण जाल्लेले विदेशी न्यायाधीशाक ब्रिटनाक धांवडायले. परंतु स्वाभिमानी कमलाबाईन भारत मातेक अर्पण केलेले ते मंगळसूत्र परत धारण करनी. कमलाबाईन देशा खातीर आपले पवित्र मंगळसूत्र
त्याग केला. 1944 इसवींतू तिगेलो गोवू सुरेंद्रनाथ प्रभू देवादीन जाल्ले. देशप्रेमी कमलाबाई 15 फेब्रुवारी 1986 इसवेंतू देवादीन जाल्ले. इतिहासाचे पानांतू लिपोवन बसिले असले महान त्याग आमगेले मुखावेल पिळगेक सांगचे आवश्यक जावन आसा. विश्व कोंकणी केंद्र आणि समस्त कोंकणी समुदायातर्फेन श्रीमती कमलाबाई प्रभू हांगेलो आठव करता ती. नमस्कार.